नमस्कार। हांव कार्बिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। जानेराची 26 सिरसाय रेल्वेच्या पुलाशी जालेल्या भिरांकूळ अपघातांतली तरणाटी ह्या संवसाराक उंतरली। 19 वर्सांची पिरायेची सनिका मोने गोवा मेडिकल कॉलेजीच्या हॉस्पिटलांत इलाज घेताना सोमारा दीस फेब्रुवारीची 5 सोंपली। A 19-year-old pillion rider died following a collision at Sirsai on January 26th. Sanika Mone was travelling with her friend Tejasri Joshi on bike to Picholim from Sirsai. As they approached the railway bridge, their scooter collided with an oncoming car. The impact resulted in Sanika, who was the pillion rider, falling off the bike, sustaining serious injuries. Despite undergoing treatment, she tragically passed away on Monday, February 5th. In response to the accident, the Kulwale police have registered a case of culpable homicide by negligent driving under sections 279, 338, 336 and 304A of the Indian Penal Code against Tejasri Joshi, the two-wheeler rider. Further investigations are underway. Bureau Report, Herald TV. कला आनी संस्कृती मंत्र्यान सांस्कृतिक कार्यावळी जावंक ना ताचे लेगीत दुडू दाखयल्यात म्हूण सगळ्यांक शिपडलेल्या खबरांचेर बीजेपीचो गोंयचो प्रेसिडेंट सदानंद शेट तनवाडेन दापणे घालूंक जाय, पूण हाच्या फाटल्यान आनीकूय खोल आनी गंभीर कितें घडलेलें आसा। बोन दारां फाटल्यान मुखेलमंत्री सभापती रमेश तवडकार आनी ह्या वाडाक संपलेले कला आनी संस्कृती मंत्री गावडे तशेंच तनावडे मदें जालेली जमातीन तनवाडेन मंत्री गावडे आड उपाय घेवंक मागले। फुडें पळयात। There is a backstory behind the rivalry and ego battle between two leaders of the tribal community, which has spilled into the open and involves, in addition to the corruption charge, a conversation between Gavde and the head of the Scheduled Tribe and Scheduled Caste Commission of Goa, Dashrath Redkar, where the former is heard openly using filthy language directed at the Chief Minister. Listen to the phone recording. Hello. तो प्रोग्राम एक सेवा म्हणून एनजीओ आसा फोणे, त्याच्या थ्रू तो आमी आमचे गोवा स्टेट SC/ST कमिशन प्रोग्राम करता। तो तुम्ही SC/ST कमिशन करता? हय, आमचो SC/ST कमिशन तो। कितें उद्देश त्या सेवाचो? ते सगळे आमचे वेलफेअर स्किमी आमचे हे सांगतले, आमचे सगळे इंटरॅक्शन बी आसतले सेशन। तितून तो प्रोग्राम सगळो आमचो कमिशनान हे केला, फायनलायज केला। कितें म्हणटा? कितें उद्देश कितें काय म्हणटा? कळंक ना सर म्हाका कितें म्हणटा। नाही, सेवा म्हणटा ती कसली सेवा तुम्ही? तो एनजीओ पण तो एनजीओ आमचो प्रोग्राम करता गोवा ST/ST। तुका हांव एक सांगता तुम्ही प्रोग्राम खंय करता तो खबर आसा तुमकां? फाल्यां कार्यक्रम जावपाक जायना आनी तुमी थंय येवपाक जायना। सीएमा बीन सांग वचोन, पयलो सांग तुका हांव। तुमी ते म्हाका लागना रे, तुमी गेले सगळे। डायरेक्ट सांगता हांव डायरेक्टर, अरे माझ्या मतदारसंघात तुम्ही कार्यक्रम करता ST/ST कमिशन, थंय सरपंच ना, आमदार ना, मंत्री ना, तुमकां दाखोवपाक जाय राजकारण करपा खातीर तुमकां? कार्यक्रम म्हणटा तो थंय जावपाना, पयलो सांगता। हांव कमिशनरा कडेन उलयता सर, चेअरपर्सना कडेन। कार्यक्रम म्हणटा तो तूं कमिशनरा कडेन उलय नाल्यार आनी कोणा कडेन उलय आनी सांग रमेश तवडकराक बीन कितें सांगपा तें। सीएमाकू सांग, ह्याच शब्दान सांग। सर पण तुम्ही वायट उतरां उलोवपाची ना सर। ना वायट उतरां। अरे तूं एक डायरेक्टर मरे, तूं कार्यक्रम करता। तो प्रोग्राम चेअरपर्सनान सिलेक्ट केला। माझ्या मतदारसंघात ST/ST कमिशनाचो कार्यक्रम जावपाक जायना। वायट उतरां कित्याक उलोवंक जाय? फाल्यां तुका एक सांगता, बोवाळ जातलो। तुमची कार्यक्रम तुम्ही म्हाज्या मतदारसंघात करूनच दाखया। सर तुमची हांव मेसेज चेअरपर्सनाक दिता, पण वायट उतरां कित्याक उलोवंक जाय सर? हय, म्हाका एक सांगता, अरे तूं एक डायरेक्टर, तूं हे मरे, अरे तुमकां कळपाक जाय मरे, कळपाक जाय मरे तुमकां। तुम्ही सगळे हे करता, कितें उलोवपाक जाय कितें उलयता तुमी? अरे हेजे पयलू तुम्ही सगळ्यांक बायपास केले। आज येदे व्हडले प्रेरणा दिनाक तुम्ही आमगेले उठाक बायपास केलो, हांव वग्गी रावलो।
ट्रेनाक दिना उठाक बायपास केलो कोणी सर? हय घाल पळय मरे, नॉट ट्रेनान, सॉरी. तुगेले SC कमिशनाचो आमी कितें करता, तो कार्यक्रम कितें करता, जो दोनी उठान जॉईंट करपाक आशिल्लो तो तुमी मायनस केलो, नॉट ट्रेनान. SC कमिशन तुमी एक कार्यक्रम करता, फायंड आउट करा. विद्यार्थी संमेलन, नॉट विद्यार्थी संमेलन, नॉट प्रेरणादीन. एक कार्यक्रम केलो तुमी उठाचे जॉईंट. हांव ट्रायबल मिनिस्टर आसतना हांव सगळे उठाक घेवन आमी कार्यक्रम करताले, तुमी ते मायनस करून उडयले. कोणाच्या सांगण्या वयल्यान केलो तुमी हे? खंयचो प्रोग्राम तो तरी सांगा म्हाका. राव हांव तुका सांगता, राव लक्षान येना. हेच सांगता, कार्यक्रम म्हणजे तो म्हाज्या मतदारसंघान जावपाक जायना फाल्यां. तुमकां पयलूच सांगता, कॅन्सल जावपाक जाय आनी ते संस्थेक म्हणजे ते सपोर्ट जावपाक जायना. बरें सर, कोणा कडेन उलोवपा तें उलय, कार्यक्रम जावपाक जायना, लक्षान दर. हांव चेअरपर्सना कडेन उलयता सर. उलय चेअरपर्सनाक सांग, चेअरपर्सनाक सारकी इन्स्ट्रक्शन दी, ऑफिसान येवन कापतलो म्हणून सांग धरून. कितें रे तुमी कोणाचे? अरे तुमकां मात कळपाक जाय खंयचे कार्यक्रम करता, कितें कार्यक्रम करता. बरें सर, पळयता. आणि फुडें म्हाज्या मतदारसंघान बीन कितें करता आसतना म्हाका कळपाक जाय, पयलू सांगता. बरें. The same recording was played at the closed-door meeting which was held at Chief Minister's bungalow on Monday, and after which Gowde was reportedly told by the BJP state president to resign from the BJP and contest in Priol on any other ticket, if he has guts. Moreover, the issue became more serious because Gowde is heard telling the director of Tribal Welfare Department that he would go to Ramesh Tavarkar's office and slash him. The context of this conversation is as follows. The incident happened on 20th December 2023 on the eve of program organized by the Goa Tribal Welfare Department. An NGO, Socially Engaged Volunteers Association, has sought financial assistance from the Goa Commission for Scheduled Caste and Scheduled Tribe to carry out an awareness program in the Priol constituency. Local MLA and Minister Govind Gowde was bypassed and not invited to the function. The function was supposed to be graced by Chief Minister Sawant and Goa Assembly Speaker Ramesh Tavarkar, who also happens to be chairperson of Scheduled Caste and Scheduled Tribe Commission of Goa. On the eve of function, Minister Gowde called the director Dashrath Redkar and asked him to cancel the program immediately, since he and local Sarpanch was not invited. While the issue was sought to be protected from the public eye, by Tanavde mentioning that the matter has been resolved, the undercurrents of the anger are clear and were born out of Gowde's remark to media, where he said he was getting warmed up for battling. Certainly, the issue is not going to die down anytime soon, even beyond the need for a probe of misusing funds of the Art and Culture Department to fund some cultural groups. Bureau Report, Herald TV. गोवा प्रदेश काँग्रेस समिती पुणची पुलीस स्टेशनार कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे आड कंप्लेन केला. मंत्री गावडे अनुसूचित जमातीच्या कमिशनाचो मुखेल असलेल्या रमेश तावडकाराक तोच कातरपाची धमकी दिली, अशें त्या कंप्लेनान म्हणले. फुडें पळयात. जो व्हिडिओ सगळ्याक व्हायरल जाता आनी एक जबाबदार व्यक्ती जेणे गोंयच्या राजकारणान मंत्री म्हणून शपथ घेतल्या त्या वेळाचेर तेणें अशें म्हटलेलें की हांव अमूक अमूक मनीस आणि संविधानाक साक्ष मानून देवाक साक्ष म्हणून शपथ घेता की जे कितें आसा ते निश्टेन करतलो. पूण आयज ह्या व्हिडिओ वयल्यान कळटा की भाशा कसली वापरल्या त्या मंत्र्यान एका डायरेक्टराचेर अश्लील भाशा आणि अभद्र भाशा वापरून ह्या समाजाक खंय तरी गुंतागुंतीन गुंतपाचो प्रयत्न त्या मंत्र्यान केल्लो आसा. गेल्या फावटी शहाजहान हे प्रकरण तुम्ही सगळ्यांनी पळयले, गोंयच्या जनतेनूय पळयलें की शहाजहानान कशें ताज महल बांदले. त्या ताज महलान कितकें करप्शन जालें, त्यांच्या सभापतीन भायर काडले की करप्शन जाला म्हणून, आनी कितें करप्शन जाला म्हणून. ह्या मुद्द्याचेर खंय तरी पांगरूण घालचें हेच्या खातीर हे षडयंत्र केलां काय असो प्रश्न येता. आता दुसरे गजाल सांगूंक सोदता की भारतीय जनता पार्टी ही सदांच षडयंत्र करूनच जे लिडर उबे रावतात तांकां सोंपोवपाचें काम केल्लेलें आसा.
होय मुद्दो भितर येता. सो अशा मंत्र्याक आयज सरकारान बसोवन परतून एकदा खंयच्याय ऑफिसराची अशीच लाजीरवाणी अपमान करपाचो का ताका मुभा दितले का तेजेर कारवाई करतले दंडात्मक, होय म्हाजो प्रश्न आसा मुख्यमंत्र्याक. आनी ह्या विशयान मुख्यमंत्र्यान जातीन लक्ष घालचो, कारण जी भाशा वापरल्या ती खरोखरच लांछनास्पद आसा, अभद्र आसा आनी अश्लील आसा. चेअरमॅनाक सुद्दां तेणें सांगलें की मारतलो म्हणून, आनी ह्याच भाशेन तूं सीएमाक सांग आनी तुज्या सभापतीक सांग म्हणून ते धमकी दिता पळय. ह्या सगळ्या वयल्यान अशें दिसता की विनाशकाले विपरीत बुद्धी जेन्ना माणसाक अहंकार जाता तेन्ना कसली उतरां भायर सरता. गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजीच्या शिकप्यांनी फुडारपण घेवन गोंयच्या पुलिसाच्या सांगातान तयार केलेल्या ई-बीट बुकाची मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतांच्या हातांतल्यान उक्तावणी केली. उक्तावणीचो दबाजो मुखेलमंत्र्याच्या बोंगल्यान जालो आनी ह्या वेळार गोंयचो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस हाजीर आसलो. पुलीस नदर दवरीत राखण करूंक भोंवतात आनी ते विशींचो रिपोर्ट दितात. तातूंत डिजिटल रुपान ह्या ई-बीट बुकान उपाय दिलेले आसात, जाका लागून ताचो वावर अदीक प्रभावीक आनी फॉलादीक जातलो. फुडें पळयात. सरकारान गोवा इंजिनियरिंग कॉलेज हांच्या बरोबर मेळून ई बीट बूक मॅनेजमेंट सिस्टम आज नवीन लॉन्च करता. ताचे बरोबर ह्या कार्यक्रमाक आमचे गोवा पुलीस DGP जशपाल सिंग आसा, ओमवीर सिंग आसा, इवन विथ नितीन वाल्सन SP नॉर्थ ज्याने ही इनिशिएटिव्ह घेतली. आमच्या कॉलेजीचे प्रिन्सिपल कृपाशंकरजी, परत आमचो निलेश, प्रज्योत आणि रेवती फ्रॉम GL आणि सगळे स्टुडंट्स गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजचे ज्यांच्यानी इनिशिएटिव्ह घेऊन ई बीट बुक मॅनेजमेंट सिस्टम जी तयार केली. हांव खरोखरूच सगळ्यात पयली त्यांची एंटायर टीम ऑफ द स्टुडंट्स हांचे खूब खूब अभिनंदन करता, कॉंग्रॅच्युलेट करता तांकां. दीस इज वन गूड इनिशिएटिव्स ऑफ अकाडेमिया आणि एडमिनिस्ट्रेशन इनिशिएटिव्स. हांवें पयलीं म्हटलेलें की एडमिनिस्ट्रेशनान जेन्ना अकाडेमिया एकत्र येतले तेन्ना वेगवेगळ्या पद्धतीचे इन्व्हेन्शन्स जावपाक सुरवात जातली. नितीन वाल्सन हॅव टेकन द इनिशिएटिव्स. ही हॅज कॉन्टॅक्टेड द GEC कॉलेज आणि ही हॅज टेकन द कॉम्पिटिशन फॉर दीस टायप ऑफ इनिशिएटिव्स. आणि IT जगातले आमी जेका म्हणटा की तांकांय स्कोप मेळटा की रिसर्च शिकता आसतनाच रिसर्च करपाक आणि तेंच्यांनी ई बीट बुक मॅनेजमेंट सिस्टम जो तयार केलो हातूंतल्यान वेब डॅशबोर्ड, मोबायल ॲप, ॲडमिन पॅनल ह्या सगळ्या बरोबर जेका आमी स्मार्ट पुलिसिंगची गरज आशिल्ली ते स्मार्ट पुलिसिंग गोंयांत आयच्याच सुरवात जातले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोंयांत आयलो तेन्ना साबार उंचल्यो पावंड्याच्यो दिसपी येवजण्यांचेर उजवाड घालून उलोवप केली. पूण ह्या येवजण्यांचें प्रभावीकपण गरज त्या लोकां मेरेन पावल्यात वो ना ताची चवकशी चालू आसा. प्रधानमंत्री मोदीन आपणाच्या उलोवपान ज्या येवजण्यांचेर उलोवप केला त्यो येवजण्यो गरज ताचे मेरेन पावल्यात वो ना वो प्रस्न टीम हेराल्डान सभासदांक विचारून ताची मतां घेवपाचो यत्न केलो. ती मतां आयची स्ट्रीट वॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. ती स्कीम न्ही हांवें हें काडलें, हांवें तें केलां अशें भक्के मारपाक न्हू खूब आहा. पूण जेन्ना तूं तेजें तें भक्के आज कितें आयकलां बाय तारान अमकें काडलां आनी ताराचे NGO कडसून अशें मेळटलें वचोन जर पळय थंयसर कांय आसना. ते ऑफिसर पळय आसा गव्हर्मेंट डायरेक्टर बी आमचे कडेन सर्कुलरच पावूंक ना म्हणटा. अरे घर घर जल म्हणटा. हे आजून लोक पयशे घेवन रस्त्यारूच देंवता, लोक रस्त्यारूच आसा. एक स्कीम म्हणटा ती गोवा गव्हर्मेंट कांयच करिना. खंय तरी आतां तो तेणें सांगून गेले लाखांनी हांगा लोकांक घर दिली. अरे लोक खंयसर तुमी लाखांनी घर दिले? अशी खंय घरां आसा ती लाखांनी दिले? हावजींग बोर्डाची खूब पयलींची घरां ती तुमी दाखयता. ती कोणे बांदल्या, केन्ना बांदल्या? तुज्यो स्किमी न्हू ह्यो. पळय प्रायम मिनिस्टर कितें येवन बकट मारून गेला पळय तेजेर लोकांनी खरें म्हणजे जाल्यार विस्वास धरप ना. तेणें आमकां एकूच आतां तो गोंयान येयलो इतलो सगळो खर्च केलो, इतलें सगळें केलें. ही स्किमी हाडल्या, त्यो स्किमी हाडल्या, त्यो स्किमी हाड. प्रत्यक्ष स्कीम हाडल्या कितें? आमकां एक म्हादईचें उदक, तें उदक दिवपाक, तें बी देवान दिल्लें उदक, ताका सुद्दां DPR घालून कर्नाटकाक दिवपाक लागून चिंतलें तेणें. ती जर आपूण हांगा येयले उपरांत तेणें जर रद्द केल्लें जाल्यार आमी म्हणूंक शकताले घर घर जल. The question that is being posed is whether the various schemes the Prime Minister yesterday announced
are reaching the people who really deserve it. Now this, I think, is an open secret that there are many people who are not entitled as per the regulations about their monthly income. Considering all this, what is seen that the needy are struggling to get it, and many don't get it. And the ghost people who don't deserve it. In fact, sometimes back it was made open that even government servants' wives are getting the scheme where they don't fall under that category. And government seems to have done nothing about it. Now, let us talk about schemes. Let us see the Manrega workers. Forget of other states. In Goa itself, the opposition leader has charged that over 8,000 people who have worked, it's not free, are not paid their dues. We are only talking, the Prime Minister comes, the Chief Minister comes and just gives big talks that these are the schemes. This is the duty of this government to see that the needy get it, and those who don't deserve it and who do not fall within the rules and regulations are taken, strict action is taken against them, so that nobody ventures to try and cheat the government. आमगेले प्रायम मिनिस्टर मोदी जायत्यो स्कीमी अनाउन्स केल्याय, स्कीम दिताय म्हूण सांगल्याय, डिक्लेअर जाल्याय, पूण त्यो स्कीम पावताय पावनाय ते आख्खो संवसार जाणा. एंड इट इज नॉट प्रायम मिनिस्टर मोदीजी अंडर or प्रमोदजी अंडर जावं बीजेपी अंडर. This thing is to happen even with other parties, जावं ते काँग्रेस जावं जनता दल कोणूय. In fact, one of the most famous and powerful politicians in India had made a statement that out of every 1 rupee that goes down to the beneficiary, only 20 paisa paata hai. So that I will not debate. But definitely 3 things which Pramod Sawanta gele advisor and Modi pade statement dakhwele, which is definitely wrong. One is Har Ghar, Har Nal, Har Jal, which is totally false. Secondly, Sogle Gora, Pakka Gora Stoli, this is also another big lie. And third, all Jumla Butto, Sulab toilets. We are Pramod Sawanta, Yaku Samadam. As per the false narrative to be Prime Minister Dishnu Bhule, Thoda Tari Bito Ardya Algan Zopaze. Point so tu daily जाओ every week तू दाबोल एअरपोर्ट असं येते दोना तू अख्ख्या रस्त्यार तू दिसती बनाई सकाळीचे सगळे तिंगी धाकले दिपाळे लोक बसत असत बरे. आमच्या इंडियेच्या प्रायम मिनिस्टरान काल भाशणान दाखयलें की गोंयकारांक जायत्यो स्किमी येवपाच्यो आहा म्हणून आनी ह्यो आमच्यो इम्प्लिमेंट जातले म्हणून. बरी गजाल. हेच्या आदीं तेणें सगल्यांक प्रॉमीस केल्ले 15 लाख, पूण त्या टायमाचेर होम मिनिस्टर अमित शाहन आपणे क्लियर केले इलेक्शन का जुमला है 15 लाख कितें रहेगा म्हणून. तोहेंच हांव तेंच विचारूंक गोत्ता इलेक्शनाचो जुमला काय म्हणून. कित्याक जो गव्हर्मेंट आहा आमचो हो स्किमीचो गव्हर्मेंट न्हू, इव्हेंट मॅनेजमेंट गव्हर्मेंट. ज्यो स्किमीच्या नांवान ज्यो स्किमी पावपाक जाय, स्किमीचे आधार मेळोंक जाय, तो आधार व्हरून इव्हेंटां करून आपणाची बोल्सां मोरपाचो. कित्याक लोक सामान्य लोक ज्यो स्किमीक एप्लाय करतात, पेपर वर्क करतात, इतले त्रास घेवन हे हाड ते डॉक्युमेंटेशन करतात, पूण निमाणे ती सफर जायना, कांयच मेळना. होच लोक मागीर आमच्या दारांनी येता सोशल एक्टिविस्ट म्हणून, बाबा हें काम कर मातशें आपणाचें कितें करया, आमच्यांनी कोहो आदार दी येता. हांव जाल्यार आमचे दारान कितलो लोक येता ताका सांगता योकूस जो MLA आहात, मिनिस्टर आहा, तेंच्या दारान वचोन बाबा हें तुमी करून घेयात म्हणून. कित्याक
जरी तो ती गव्हर्मेंट ऑफिसरांनी गेली खंयच्याय डिपार्टमेंट घाले तांकां तेंच उतर मेळटा. पोरसकोणे पेडणे पंचायतीच्या वॉसऱ्याची परिस्थिती इबाडल्या देखून थंयचो लोक त्या जाग्याक आतां भुताचे गोर म्हूण पासयतात. ह्या वॉसऱ्याची परिस्थिती बिगडत वेता ते विशीं थंयच्या लोकांक हुस्को उक्तायला आनी सरकारान आनी थंयच्या प्रतिनिधींनी ते विशीं जाता तितले बेगीन उपाय घेवचे म्हूण मागला. इतलो लोकांक उपयोगी पडटलो की हांगा काजारां जाताली, लग्नां जाताली, लोकांचे बर्थडे आनी सरकारी कशे मिटींग बी हांगा प्रोग्राम बऱ्या नेटान जाताले. पण आयज ह्या हॉलाची परिस्थिती एक स्मशान भूमी जाल्लेली आसा सांगपाचें म्हटल्यार. आनी हेका मुख्यत्वे कारण म्हणजे हेका सर्वस्वी जबाबदार बाबू आसगांवकर आसा. कित्याक लागून कारण तेणी करता म्हणून सांगले, नाजाल्यार तेणी बाकीचो सगळो प्रोग्राम आपले वारखणचे देवूळ जावं आनी कितें जावं सगळ्याक कसल्या तरी फंडासून टुरिजम मिनिस्टर आसलो टुरिजमासून करता, RDAसून करता, पण त्याच्यार कांयच जालें ना. आमी सुद्दां आवाज केल्लो आनी हो इतलो आवाज करून आमी पंचायत ठराव करून सुद्दां आयज आमकां लोक म्हणटात कांयच करूंक ना मरे. आमी जर काय करूंक 2017 पण ह्या तत्कालीन बॉडीन करपाचो. आतां जी पंचायत बॉडी येयलो पण पंचायत बॉडी कशी करतली. हांव इतिहास सांगूंक शकता की पंचायत आमची चलता ही फक्त हावस टॅक्साचेर. जर लोकांनी हावस टॅक्स भरलो जाल्यार थंय इन्कम जातलो, पण इतलो पंचायती कडेन निधी ना. म्हणून माझी एक विनंती आसा की कला संस्कृती मंत्री आणि RDA मिनिस्टर गोविंद गावडे हांच्याकडे की हांच्यांनी ह्या आमच्या खाजगी आमेरे पोरसकडे म्हणजे न्हयबाग वॉर्ड नंबर 2 ह्याच्यार तात्काळ लक्ष घालचो. आणि माझी कळकळीची विनंती की आमचे आमदार जे लोकप्रिय आमदार प्रवीण आल्लेकर आसत हांच्यांनी ह्याच्यार विचार करपाचो. कार्निवल पॅरेड जावची आसा ती आनी त्या निमित्तान घडून हाडलेले हेर कार्यावळी फावो ती परी जावच्यो हाची खात्री करूंक आनी ताची भर दिवंक वास्को कार्निवल समितीन चोमात आपयली. ही चोमाती वेळार समितीन येरादारीचे मांदावळीचेर म्हत्वाचो भर दिलो आनी येरादारीच्या खात्याक तशेंच पुलीस खात्याक येरादारीची मांदावळ सांबाळूंक केरीत विनंती केली. वास्को एकूच एक आमचो रूट जो आसा न्हू तो स्टेट रूट आहा आनी वास्को बिंग अ कॉस्मोपॉलिटन सिटी सगळ्या कास्टांचो लोक येता, ल्हान ल्हान भुरगीं येता आनी वास्को कार्निवल स्पॉयल करता. आमचे जे मोटरसायकलवाले आहा ते सायलेन्सर घालता, सायकली घेवन येता आनी आमकां भिरांत कितें दिसता ल्हान ल्हान भुरग्यांच्या पांया वयल्यान वचत म्हणून आमी पुलिसेक कितें रिक्वेस्ट केलां जेन्ना लास्ट फ्लोट जेन्ना भितर सरतलो तेन्ना तुमचे थंय पुलीस घाला आनी ज्यो स्कुटऱ्यो ज्यो मोटरसायकल्यो ज्यो भितर सरता तांकां आडोवपाचें. हें आमी पुलिसेक रिक्वेस्ट केलें कित्याक आमकां खंयचोच कितें जाल्लें नाका. आमकां 1 पॉयंट प्रोग्राम वास्को कार्निवल हो बरो जाल्लो जावं. कितें जाणा तूं जो पर्यंत फ्लोट तुजो रजिस्टर्ड जायना त्या पर्यंत तो फ्लोट फुडें वयचो ना. रजिस्टर्ड जालो की ना ताका एक प्ले कार्ड दितले, ताका आमी नंबर दितले, तो आमची जी कमिटी आसतली थंय तो नंबर दितले तुका. आनी मागीर फकत कितें आहा स्क्रिनींग कमिटीन ते एप्रुवल करपाक जाय. स्क्रिनींग कमिटीन एप्रुवल केली की ना तूं रजिस्टर जातलो, तुका प्ले कार्ड मेळटलो, तुवें प्ले कार्ड लावपाचो आनी भितर सरपाचें. ब्युरो रिपोर्ट, हेराल्ड TV. गोंयांत ट्युरिझम वाडोवंक कांदोलीची पंचायत आनी ट्युरिझमाचे खातें 4 दीस 4 वेगवेगळ्या जाग्यांचेर कार्नावाल घडोवन हाडटा. गोंयांत दर्जेदार भोंवडेकार येवपाचे उणें जाल्यात देखून हो प्रोजेक्ट तसल्या भोंवडेकारांक उत्तर गोंयांत ओडून हाडूंक मजत जातली अशें ताचें चिंतप आसा. हांगाची चेडे चेडवां जीं लायव्ह वाजयतात ताची कला उबारून दवरप हो ह्या उत्सवाचो मुखेल हेतू आसा. Village Panchayat of Kandolim, along with Mr. Greg Furtado and his entire team, Department of Tourism, and our Minister Rohan Khonte, who immediately when this plan was placed before him, he immediately said yes, go ahead, to bring in good tourists in North Goa coastal belt. Especially in Kandolim, Kalangut, Baga, Shinkerin. This is the belt where a lot of tourists have gone down. The inflow of the good tourists have gone down. So to bring in good tourists in this coastal belt, we are organizing a 4 days carnival event. And this will definitely give a boost to the
for the tourism in Goa, no doubt, all 4 days tourism is organizing carnival floats at 4 different locations in Goa: Panjim, Mapsa, Margao, Vasco, all over. Plus, there are so many coastal belt panchayats who organize their own floats. The main theme of our carnival is to bring the local boys and girls, that is young talent, on the stage. And we are going to take entries of young boys and girls right from a very young age, right from 5 and above. Yeah, any artist who has got talent and they want to showcase their talent. We are expecting around 15,000 crowd to come for this carnival festival. We want this to be a great success. This is the first time Kandolim and Agwad helipad, that is in Shinkerin, the carnival festival is being organized. We remember those old days when Bakhadi blast used to happen over there. And that time crowd used to be around 5,000 people in those years. So we are expecting same crowd to come in. Wigfield from Italy is being specially flown down for this big event. And Goans, Indians and all foreigners who are here in Goa at that particular time, we request them to come on 13th. That is the last day of the carnival. We want everyone to come for all the 4 days, but last day is this big name which will be playing at this event. फेब्रुवारीची 10वीर आणि 11वीर वास्को जावपी मेगा क्रिकेट टोर्नामेंट जावपाचो आसा, ताचे खातीर नुरानी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबान 12 क्रिकेट पंगडा खातीर जसी आनी चोयताची ट्रॉफी केरीत कार्यावळींतल्यान सोबे माजात दाखयली. ही कार्यावळ मंगळारा दीस वास्को शारांत नुरानी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबाच्या वांगड्याच्या आजीरपणान जाली. Nurani Sports and Cultural Club of New Warden is one of the oldest sports club of Vasco. The sports club organized the jersey launching and trophy unveiling of the mega cricket tournament on Tuesday. Club President Rizwan Khan expressed his joy and stated that the main motive of this cricket tournament was to bring unity in cricket among the players. नुरानी स्पोर्ट्स क्लबाचो प्रेसिडेंट रिजवान खान. आमचो नुरानी स्पोर्ट्स क्लब वन ऑफ द ओल्डस्ट एक्टिव्ह क्लब ऑफ वास्को. आमी खूबशे प्रोग्राम्स करता, सोशल प्रोग्राम, स्पोर्ट्स, कल्चरल सगळे करीत आसता. लास्ट इयर आमी एक अशें प्लॅन केले की आमी ऑल गोवा टोर्नामेंट्स तर खूब केले, पूण आमी एक लास्ट इयर अशें केलें की एक फुटसल टोर्नामेंट ऑर्गनायज केलो, जितून आमचे सगळे वास्कोचे कावन्सिलर, रिपोर्टर्स, डिपार्टमेंट्साक इन्वॉल्व करपाचे 6 टिमी घेवन फुटसल टोर्नामेंट केलो. तो आफ्टर द सक्सेस ऑफ दॅट फुटसल टोर्नामेंट हे फावटी आमी चिंतले की 6 टिमींतले 12 टिमी जाता ते चड आमचे डिपार्टमेंट इन्वॉल्व करून 12 टिमी घेवन आमी क्रिकेट टोर्नामेंट इन्वॉल्व केले, हे करपाचे प्रयत्न केले. तशेंच आमचे सगळे क्लब मेंबर्स एग्री जावन आमचे सपोर्ट सगळ्यांनी मेंबर्स फुडें सरून बऱ्यान बरो टोर्नामेंट करपाची अपेक्षा घेवन फुडें सरला आमी. आनी म्हाका दिसता आमचे मेंबर्साचे वांगडा आमचे सगळे जे टिम्स आसा ते आमकां हे टोर्नामेंटान सपोर्ट करतले, आनी सगळे आमचे आमदार जावं मुर्मुगांव तालुकाचे ते आमकां सपोर्ट करतले. आनी अशें करून आमी एक बरो टोर्नामेंट घडोवन हाडटले. हितून पुलीस डिपार्टमेंट, PWD, इलेक्ट्रिसिटी, कावन्सिलर्स, एक्स कावन्सिलर्स, रिपोर्टर्स आनी सगळे रवींद्र भवन पासून सगळ्यांक इन्वॉल्व केला आमी. आनी सगळ्यांनी बरो ते बरो एक वास्कोचो क्रिकेट टोर्नामेंट घडोवन हाडटले आमी. हो टोर्नामेंट आमचो करपाचो एक आसा की आमी सगळ्यांक एक कडेन हाडून एक युनिटी, इम्पॉर्टंट इज युनिटी. स्पोर्ट्सान कित्याचो भेदभाव आसपाक जायना, तर आमी एक युनिटी खातीर हो प्रोग्राम करपाक लागला, टोर्नामेंट करपाक लागला. तर आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट जाय आनी आमचे सगळे टीम मेंबर्स, आमचे क्लबाचे मेंबर्स खूब मेहनत करपाक लागला हेजे फाटल्यान, आनी आमी एक बरो टोर्नामेंट घडोवन हाडटले. किरण बोरकर फॉर हेराल्ड टीव्ही. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.